नमस्कार, हांव प्रिन्स जेकब आनी तुमी पळयतात चॅनल 8 हाचे डायरेक्ट डील से विथ प्रिन्स जेकब, प्रोड्यूस बाय जॉयविन फर्नांडीस। इश्टानो अशें म्हणटात संगीत संवसार बदलता, कारण संगितांतल्यान मनीस बदलता आनी ऑटोमॅटिकली मनीस बदललो म्हणटो संवसार बदलता। आयज आमच्या फुड्यान आमचे स्टुडियोन आसा असलो एक महान कलाकार जाका तुमी आयकला जोबोसो पळोवंक ना। तो जावन आसा एक्स असिस्टंट कमिशनर ऑफ कस्टम्स मुंबई। तो आनी कोणूच न्हय, नेविस ओलिवेरा। Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gram são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. नेविस बाब, तुका येवकार आमचे स्टुडियो। देव बरें करूं जेकब बाब। नेविस बाब, तुका लोकांनी तुजी कांतार आयकल्यात, पूण जोबोरसो तुका पळोवंक ना। पूण हालींच्या दिसांनी तूं आतां स्टेजीर दिसपाक लागला। सारकें तुजें मत कितें हाचेर? जायतीं वर्सां जालीं, 40 वर्सां सुमार हांव बोमाय आसलो, काम करतालो। म्हाका खोशी आसली कांतारां म्हणपाची, पूण बोमाय काम करतल्यान म्हाका संदी मेळोंक ना गोंया येवन कांतारां गावंक ओ कांतारां बरोवंक ओ व्हिडियो काडूंक। बोमाय करतालो हांव, थोडे बोमांचे ते जायना, थोडे आमी करताले, कितें जाता तें आमी करताले। पूण आतां हांव रिटायर जाला, सो हांवें जायतेच व्हिडियो बाग काडल्यात, म्युजिकल शो बाग केला। सो हांव कितें चिंता, कितें घडूंक, कितें जें हांवें इतलीं वर्सां चुकलां, म्हाका मिस जालां, तें म्हाका परतून घेवंक हांव सोदतां। नेविस बाब, तूं चुकोंक ना, तुका कामाक लागून करूंक मेळोंक ना, पूण आतां तुजें व्हडपण तूं आतां रिटायर्ड जावन परतून पालकार येयला। हें आमकां गोंयकारकय बाग तुका पळोवपाक। म्हाका सांगशी, तूं कस्टम ऑफिसर कसो जालो, कसो पावलो तूं? हांव स्पोर्ट्स कोटांतल्यान बॉम्बे कस्टमान पावलो। तुवें खंय एप्लाय केलें कितें? हांव एक फुटबॉल प्लेयर, हांव वास्कोक केवला स्पोर्ट्स क्लबाक 1991-92 2 वर्सां केवलो, गोवाक केवलो मागीर। आनी मागीर म्हाका थंय कस्टमान आमी खंय टोर्नामेंटाक खंय गेल्ले, फातोर्डाक तांकां हांव टोर्नामेंटाक गेल्लो खंय हिंगा कोल्हापूर। सो तेन्ना म्हाका कस्टम्स ते टिमी आहली, ते थंयसर म्हाका मेवल्यो आनीक हांव तेन्ना बरो प्लेयर तेन्ना। सो तेन्ना सेमी फायनलाक कितें कस्टम टीम आहली, आमी फातोर्डा थिंगा कोल्हापूर गेल्ले। सो हांवें 2-3 कितें गोल मारले। ओके। सो ते बरें इम्प्रेस जालें, तेन्ना म्हाका सांगलें तूं येता आमकां जॉयन जाता कस्टमान, वय म्हणलें। आनी आमचे थोडे गोंयकार आहले थिंगा, आमचे संतीमान सर आहलो, आल्बर्ट आहलो। सो ते म्हाका म्हणजे चौगुले कॉलेजीन शिकताले आल्बर्ट, मागीर सांतीमान हितून आहलो, दामोदर कॉलेजीन आहलो। सो ते तेन्ना कस्टमर आहले सिनियर, ते तेन्ना जॉयन जाले। सो ते म्हाका वळखताले, ते म्हणले तूं यो, बरो चान्स आहा। मागीर ताणें म्हाका आपयलो, एग्जाम दिली, म्हाका रोखडोच एका सुमार म्हाका ताणें जॉब दिलो। नेविस बाब, तुवें म्हटलें तूं फुटबॉल प्लेयर, हांवूय आयकोन जाणा, आनी आजुनूय तुका पळयलो जाल्यार तूं सारको फीट आसा। फुटबॉल म्हटल्यार म्हाका एक उगडास येयलो, म्हज्या फ्रेंडाक मरे दोतोरान सांगलें की तुजी भलायकी बिगडटा, दिसाक फुटबॉल खेळ, म्हणजे ती गूड एक्सरसायज जाता, फुटबॉल खेळ म्हणून, म्हणजे दिसाक 1 वर 2 वर तरी ट्राय कर। केवंक जाय। या दुसरे फावटी काडलो, दोतोराशी गेलो, दोतोरान विचारलें तूं फुटबॉल खेळता? पळय म्हण लागलो, कितलीं वरां? 5 वरां म्हण लागलो। हब्बा, दोतोर सरप्रायज, 5 वरां? दोतोर म्हण लागलो, आपूण ग्रावंडार खेळना, मोबायलाचेर खेळता। सो ही भलायकी अदीक बिगडटा। आमच्या भुरग्यांक सांगता की आवटडोर वचा, इनडोर करूंक नाका। आतां आवटडोर आमचो नेविस ओलिवेरा फुटबॉल खेळलो म्हणून ताका कोणे तरी पळयलो आनी ताका कस्टमान चान्स पडलो। हे भाशेन आमच्या भुरग्यांकूय कसो चान्स पडोवंक जाता। तूं मुंबय आसतना पासून तुवें म्युजिकल शो केले, तुका याद आसा खंयचे आसतले ते कितलेशे? हांवें लॉनाचे शो केल्यात म्युजिकल शो,
2010 एक 7 शो केल्यात आनी 2011 हांवें 8 शो केल्यात ऑल ओवर बॉम्बे. आनी तेन्ना हांवें गोंयचे म्युजिशन वयल्ले बरो व्हडलो शो नॉमन वयल्लो, हिंगाचे कॉमेडियन वयल्ले, हिंगाचे हांवें सिंगर्स वयल्ले आनी बरो एक शो केल्लो आनी लोकांक तो बरोच बनवलो. हांव जाणा ते भाशेन तुवें कांय तियात्रांनूय नाचला बॉम्बेतून. नाचला, हांव नाचला प्रेम कुमाराच्या तियात्रांनी नाचला, जोरोच्या तियात्रांनी नाचला. कोणाच्या तियात्रांनी याद आसा तुका? हय, प्रेम कुमार, जोरोज, फावस्तो कोत्तालो तेजे मागीर आमचे MK गॅस कोत्ताले तांच्या तियात्रान नाचलो आनी पण फ्रांसीस बारीक त्या फेस्तान तांच्या जायत्या तियात्रान नाचलो हांव. आतां न्हू आमी जायते जाण म्हणटात आमी काम करता, आमकां कामा बरोबर यार कांय करूंक मेळना रे. आतां तूं कस्टम ऑफिसर आसलो तरी आसतना कशें बॅलन्स कोत्तालो तूं काम आनी तियात्र? मोग घाल्ल्यार कितें जाता, म्हणजे अशें म्हणटात मोग आसा जाल्यार ऊन वडेक घाटार पावंक जाता. एक फावटी ऑफिसान वेगीं येतालो, एक फावटी दांडी मारतालो. गाडी मारतालो. ओके, म्हाका सांग, यू आर अ गूड सिंगर. आतां सिंगर जालोच म्हूण जायना, स्वताची कांतारां कंपोज करची पडटा. तुवें कितलीं सुमार कांतारां कंपोज केल्या? हांवें सुमार उगड आसना पूण 500 सुमार जातलीं. 500 सुमार जातलीं. ओके. आनीक तुजी 500 कांतारां स्वता तुवें गायल्यात काय दुसऱ्यांनी गायल्यात? चडशीं म्हजी दुसऱ्यांनी गायल्यात. हांव चडशीं थोडीं गायल्यात, दुसऱ्यांनी चड गायल्यात म्हजी भुरग्यां. थोडीं आजून पासून रिलीज जावना, थोडीं पासून जायतीं आहात. आनी तुजे ऑडियो म्हणजे कितले आसतले? म्हजे ऑडियो 11 ऑडियो आसात. 3 हांवें लॉनाचे काडल्यात, तुज्या पासत, धेणे आनी कार्नावाल, हे तिनूय लॉनाचे आल्बम. फुगडी कांतारां ताची लॉनाचीच हांवें घडल्यात आनीक तितून फकत एक आल्बमाक हांवें 2 कांतारां म्हणल्यात आनी कोणूच ना, फकत लॉनाच आहा. हे आल्बम बरे हिट गेल्ले. आनी स्वताचे आल्बम कितले म्हटल्यार तुवें? स्वताचे आल्बम सगळे 11 काडल्यात. 11 तितूंतले 3 लॉनाचे म्हणजे हांवेंच काडल्यात. ओके. लॉनाचे. नवीस बाब, हांवें आयकलां की तुजी कांतारां जी तुवें गावंक ना पूण दुसऱ्यांनी गायल्या आनी आतां यूट्यूबाचेर जावं काजारांक जावं ते भरपूर गाजता. इफ आय एम नॉट मिस्टेकन, उजो उजो हें कांतार तुजें? हय, हें कांतार हांवें बरयल्लें आनी हें कांतार म्हजें. तें लॉनान म्हज्या आल्बमान तुज्या पासत हे आल्बमान गायलेलें 2010. पूण ते ऑडियोक आल्बम जायतीं बरीं कांतारां तें तातूंत आसलीं. उर्राक मारुया, तुज्या पासत, उर्राक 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 मारुया, तें पासून बरें जायतीं कांतारां आजून पासून लोक गोडे करीत पूण आजून पासून करूंक ना. पूण ही बरीं सगळीं कांतारां ना. पूण ही कांतारां जायतीं काजारांक वाजारांक आयकोंक मेवता म्हणटात. पावसाच्या तेंपार ही सगळीं म्हजीं कांतारां लोक. पूण एकूच म्हाका दिसता कितें एक कलाकाराचें हें सॉंग म्हणटा तें सॉंग म्हणच्या आदीं सांगूंक जाय बाबा हें सॉंग अमक्या मनशाचें. हय, कित्याक तुजें काम तें. हय. सो तुज्या कामाचेर तो नांव जोडटा तें बरें आसा पूण ताणें सांगल्यार बरें बाबा हें कांतार नेविसाचें आमी गायतात. तितून ताकाय अभिमान दिसतलो आनी सिंगर जे रोचला ताकाय मान मेवतलो. दिसना तुका? सारकें. ही कांतारां लॉनान गेलेलीं म्हाका चोवचो. पूण मागीर जायते बँडांनी हें कांतार गायलां. पूण म्हाका कांयच ना कांतारां गायलें म्हूण म्हाका तांचे पयशे नाकात. पूण एकूच घालतल्यांनी मातशें एक क्रेडीट दिवचें, आमकां क्रेडीट दिवचें, इन्चार्ज जाल्यार आमकां मातशें आमकां एक मातशें रिस्पेक्ट असो मेवता आनी कांयच नाका. तुका सिंगर जावपाक कोणें इन्स्पायर केलो? म्हजे फॅमिलीन म्हजे माम ते पयले खेल तियात्र कोत्ताले जमनीचेर. म्हजे दोगूय माम. म्हजो काजन जासिंतो ऑलिवेरा म्हणटा तो हेजेर आकाशवाणीचेर गायतालो. सो ते फॅमिलींतल्यान म्हाका आयला. म्हणजे संगीत ओ कांतार तुमच्या फॅमिलीच्या रोगतांतूच आसलें. हय, आसलें. आनी तें तुका आयलें. तुका हे कांतार घडोवंक ओ रचूंक कितलो सुमार वेळ जाता? कांतार घडोवंक टायम लागता. म्हाका टायम लागता. हांव कितें कोत्ता तें म्हाका कितें बरें करूंक जाय. अशें घर जशें बांदता तें घर एके रातीन तर बांदलें जाल्यार तें मोडटलें. सो तें बरे भाशेन घडोवंक मागीर ताका पॉलिशींग करूंक हांव 5-6 फावटी पूण कांतार करेक्शन करता. म्हाका टायम लागता. घडोवंक हांव एका दिसान घडटा
पूण मागीर तें पॉल्युशन करूंक आनी म्हाका गायना तें म्हाका आजीच कांतार जाय अशें म्हणना सो लोकांक नाका तुवें आजूच घडलोलें लोकांक जाय कांतार बरें सो तें बरें करून ताका टायम लागतात सजावंक एक घर बरें एक पेंट मारूंक जाय आनी कितें सो ते भाशेन तें बरे भाशेन सजायल्यार तें चड टायम गेल्यार ताका चड तूं बरयलें आयकलें सो तुका कळटा आनी कितें इम्प्रोवायज घालपाक जाय कितें काडपाक जाय तितलें कोडी कशें करून तितली दवरता तितली ती रुचीक येता ते भाशेन एक फावटी आमची कांतारां कितें जाता आमी ती मिटर करचो पडटा एक फावटी ताकतीन तो कोत्ता मागीर ताका ती सुबेज उतरां आसता ती आयकोंक बरी दिसना ना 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 म्हजें एक हांव कितें कोत्ता तें म्हाका कितें बरें करूंक जाय व्हिडियो पासून काडटा हांव जायते पुशो मोडटा व्हिडियो काडून हांव बेश्टें अशें करना पिक्चरायजेशन कोत्ता कोण ड्रॉन घालता सो कितें कोत्ता तें मातशें बरें कर नाल्यार करिनाका दॅट इज माय ओपिनियन व्यू नेवेस बाब आतां तुका एक सोयेग मेवलो कोणा बरी कांतार म्हणपाक तुका कोणा बारी बी बारा म्हणोंक बरें दिसतलें चडशे म्युजिकल शोआंक म्हणोंक ना फकत तुजी एक इच्छा आपण ह्या मनशा बरोबर एक कांतार करचें कोण हांव पयलोच म्हाका हांव कोणाक तियात्र सांगता हांव ताका सांगता पयलेंच म्हजें बँड कोण आसा तें चात्ता हांव म्हाका म्युजीक कांतार म्हणल्यार म्युजीक तर बरें आसा तूं आमच्यांनी बरें म्हणोंक जाता म्युजीक तर बरें ना जाल्यार हांव सदांच म्युजीक कोणा हांगा म्हणटा हांव चडसो म्युजिकल शोआंनी म्हणटा चडसो तियात्रांनी हांव तितलो गेलो तियात्रांनी गेल्लो ना वचोंक ना पूण तियात्रांनी म्हाका तितले ते आतां एजीचेर जायना गांवांनी भोंवोंक बाब एज इज जस्ट नंबर तूं आजून भुरगो दिसता तो तें घेवन रावं नाका की आतां म्हजे लागीं जायना ना जायना म्हटलेलें कांय ना यू हॅव टू ट्राय म्हाका एक सांग तूं केन्ना उदक न्हाताना बाथरूम सिंगर जाला बाथरुमान सिंग केलां तुवें बाथरुमान ना पूण जेन्ना कांतारां गोडटा तेन्ना हांव बाथरुमान पासून उदक न्हावनासतना जायते फावट म्हणटा वो चिंता काय म्हणटा चिंता न्हांवता आनी मागीर कितें येयलें म्हणटा म्हाका खबर पासता न्हांवता म्हण ओके जेवत तेन्ना तूं एकदम पिसो जाता जेवत तेन्ना एक फावट येयलें जाल्यार तूं जेवण पासून सोड तें कितें डायरी आहा थिंग नोट करूंक भोंवता सी यू बिकम मॅड वेन एज फार एज कंपोजिशन्स मोस्ट कन्सर्न अबाउट चडशें कंपोजिशनाचें सो तूं पिसो जाता एक फावट अशें दिसता की भिरांत दिसता अरे आतां ही लायन येयल्या जेवंक गेलो जाल्यार इसरोत आनी एक फावट न्हिदलेले पासून राती न्हिदता तेन्ना उठोन हांव ट्यून एक पावता ते मोबायलाचेर कॉपी करता रेकॉर्ड करता आनी दवरता उठोन सो ती तुका एक फावट स्कुटरान वयता तेन्ना कारान वयता तेन्ना तुका ट्यून येतात सो तेन्ना स्टॉप करून तूं ट्यून रेकॉर्ड करता सो तूं तितूंत सारकोच म्युजिकान सारकोच मिसळ जालेलो आसा आतां तूं रिटायर्ड जाला म्हणजे लायफांतलो रिटायर्ड जावंक ना पूण कामांतलो रिटायर्ड जाला तुजो वेळ कसो सारता तूं हांव घरा कोत्ता कॉम्पिटिशन कोत्ता येता ते कॉम्पिटिशन कोत्ता आनीक घरचें थोडें काम आनी सांजे हांव 5 o'clock ऑन द ग्रावंड फुटबॉल ऑन द ग्रावंड 5 o'clock ऑन द ग्रावंड 5 to मागीर घरा 7 o'clock मागीर थोडे फ्रेंड आहात थिंगा तेंचे बरें उलोवप हांवें म्हजे आयकोप्याक सांगोंक ना तुजो गांव आनी खंय तो हांव जल्मान इले जाल्यार आशिल्लो जुंयार म्हणटात थिंगा राय जुंयार पूण आतां हांव राय रावता हांवें राय घर काडलां हो जुंयार एकदम सुबीत गांव जोचो लोक जबरदस्त नोको हो गांव ह्या गांवची खबर एकदम ब्युटिफूल इज ते एक बरें आयलंड रस्तो केला म्हणून ते आयलंड उरना आमी आतां हालींच रायतोरा म्हणून सॉंग भायर काडलां हांव सदांच चिंतालो म्हजो गांव लोकांक दाखोवंक आनी हांवें ती बरी ड्रोन बागान बरी लोकांक दाखयल्या जायतो लोक म्हाका कमेंट्स मारता हो गांव हांवें केन्ना पळोवंकूच ना म्हूण कित्याक ते सीन इतली बरी आसात थिंगा लोकांनी केन्ना चोवंक ना सो म्हजो गांव म्हाका चड आवडीचो जोरी तर हांव राय रावतां पूण हांव जुंयार जाल्यार आशिल्लो थिंगा वयतांच म्हाका थिंग पासय मारूंक जाय हांवेंनूय पळयलां तें कांतार बेस बरें शुटिंगूय जालां आनी कांतारूय एकदम बरें आनीक हेंच खाशेलपण एका कलाकाराचें की आपलो गांव विसरूंक जायना आपूण खंय पावो केद्याय तेंगशेर पावो आपलो गांव तो गांव आनी हें तुवें त्या कांतारांतल्यान दाखयलां त्या गांवची सुरोबाय तुवें जायते कडेन परफॉर्म केलां
म्हाका सांगशी खंयचो तुजो आवडीचो ऑडिटोरियम हो जागो बिर्ला हॉलान दॅट इज मुंबय बरो बिर्ला हॉलान हांवें म्हजे शो केले लॉनाचे शो केल्ले बरो ऑडिटोरियम बिर्ला हॉल बोमाय आनी गोंयांत गोंया म्हण तूं आमचे पांय हॉला पूण म्हाका सावंडा बाबतींत आय एम नॉट हॅप्पी चडसो खुशाल ना कित्याक थिंग सावंड तितलो अनलेस तूं सावंड बरो घालता जाल्यार ओके अदरवायज आतां सावंडान सारकें आतां सद्याक हॉल बंद आसा आतां पळोवया नवें कितें घालतात जाल्यार न्हू आमी लेट्स होप फॉर द बेस्ट करूंक जाय कित्याक तियात्र म्हणल्यार सावंड ती मिटींग वच न्हू ताका सावंड बरो आसल्यार कांतारां बरें म्युजीक आहा ताका सो ताका सावंड बरो आसल्यारूच ते लोकांक मानवता आनी म्हणटल्याकूय बरें दिसता नवीस बाब तुका दिता इंटरनेट येवन कलाकारांक बऱ्याक पडलां ओलुकसण जाला बऱ्याक पडलां म्हजे भावती म्हाका बरें कित्याक तुका जाय त्योच तुका कितें जाय जाल्यार रोखडेंच तुका कितें तुका एक जाय कितेंच तुका तेजेर आयडियाज मेळटा जायते दुसऱ्याचे जाणवायेचे तितून युट्यूबाचे येतात तुका कितें शिकोवंक मेळटा जायते ताका प्लस पॉयंट आहात मायनस पॉयंट आहात पूण आमी कितें बरें आहा तें म्हाका दिसता आमी कितें युट्यूबार कितें बरें आहा तें तितून आमी तें घेवंक जाय वायट आहा तें सोडूंक जाय इंटरनेटाक लागून आमी यूट्यूब चॅनलांनी करूंक पावली आमचे जायते कलाकार आतां यूट्यूब चॅनलाचेर दिसतात जशें तुजें स्वताचें आसा तुजें सगळ्याहून आवडीचें एका कलाकाराक ताका विचारलें जाल्यार बाबा तुजें आवडीचें खंयचें सॉंग सगळींच बरीं दिसतात म्हाजो डायरेक्टर म्हाका कोणें विचारलें जेकब तुजो खंयचो तियात्र बरो म्हणटा म्हजे सगळे तियात्र बरें तुका खंयचें कांतार बरें लागलां आनी कित्याक म्हजें कांतार प्रेजेंट म्हजें फर्स्ट सॉंग हांवें पयलींच पावट वेदाल मिलाव रोजा कॅसेटीन 1988 रिलीज केल्लें तातूंत हांवें प्रेजेंट सॉंग म्हणलेलें सो ताजो पासून म्हाका तेंचें ट्यून बरो आसा म्हणोपूय म्हाका बरें दिसता सो तें म्हजें चडशें आवडीचें खंयचें कांतार प्रेजेंट कितें तें एक दोन लायनी जावतात म्हणून हय सोतराये नायकात तुमी मारे कारकाऊस कडलोलो कोण एकल्याच्या काजाराक यूग प्रेजेंट पडलोलो एक एक पावलीन घालून दोवे फोलीन बांदलोलो एकावन कोत्या मनशान दुसऱ्या लागच्यान तो हॉलान धाडलोलो ओनाव नाचलोलो प्रेजेंट सांगात धाडलोलो जायत कोणें तो खुंयतान हाडला कोणें जायत धाडला नांवाद्रेसा विणे वयतेल्यान मदेनान लिपयलां पूण आपलें नांव लिपयलां ताणें हें कसलें फोकाण कोडये जायत शिकान एक व्हड उमाणें नवीस बाब हें सगळें कांतार म्हणचें न्हू कोणाक आयकोंक जाल्यार तुज्या चॅनलाचेर आसा आहा म्हणजे आहा चॅनलाचेर ना युट्यूबाचेर आमी पत्ते रेकॉर्ड केला ओके रेकॉर्ड पूण हांव चॅनलाचेर व्हिडिओ करून घालता हांवें सस्पेन्स लोकांक अजून सांगूंक ना तें कितें कांतार तें मागीर पळोवपाक जाता बरी स्टोरी या म्हाका सांग तुजो गुरू कोणाक एडमायर कोत्ता तूं आनी कित्याक म्हजो गुरू म्हणल्यार आल्फ्रेड रोज ओके हय आल्फ्रेड रोज जेन्ना आल्फ्रेड रोज तियात्रान आसतालो हांव तेजो म्युजिकल शो हांवें 3 पार्टी पासून एक शो चोयतालो हांव पिसो आल्फ्रेड रोज म्हणल्यार आनी सगळीं म्हजीं कांतारां म्हाका दिसता जे हांव म्हणटा चडशीं तेज्या ट्युनाचेर बेज जालेलीं आहात हांव तेजे ट्यून घेता आनी आय जस्ट मॉडिफायड हांव हें सांगूंक उलोवच ना आय डू इट आल्फ्रेड रोज ही इज माय गुरू आल्फ्रेड रोज मागता मॅन ऑफ गोल्डन वॉयस या मागता आल्फ्रेड रोजाक सुरगेचें सूख दिवंक एकशा म्हाका कांतार कोत्ताना केन्ना त्रासान पडला मायक चलोना जायत काय कितें जायत वो आनी कितें म्युजीक रॉंग वाजयलें केन्ना कितें घडलां तुका एके पावटी हांव गोपनी विद्यानिकेतन आहलो रिजवीच्या तियात्रान हांव कांतार म्हणटालो म्हाका ताणें बोमायतान म्हाका आपयल्लो खास तियात्राक हाडलेलो हय एका तियात्र तेजो बाजार म्हणून तियात्र जाल्लो मिनी मारियोचो रिजवी करतालो सो त्या तियात्रान हांव कांतार म्हणटा तेन्ना कॉर्ड्स न्ही ते कॉर्डांचो तो म्हाका खबरूच ना हांव मायक घेवन येयलो तो कॉर्ड पडलो दिसता थिंगा आनी तूं कांतार म्हाका कांतार तो कॉर्ड थिंगा उरलो
सो मातशें नर्वस जालो हांव आयकोंक येवना मातशें इसरलो मातशें इसरलो मागीर आमकां पत्तन म्हणलो नव्यान म्हणलें नर्वस जावंक ना पत्तो गेलो आनी पत्तो येयलो हय नर्वस आयकोंक येना म्हणल्यार मातशें हें जालो म्हाका खबर ना कॉर्ड पडप म्हण खबर ना म्हाका मायक हांव बटन हें कोत्ता नवीस बाब अशेंच आसता एक कलाकार खंय तरी चुकत कितेंय जाय आमकांय तियात्रांत तशें जाता एक फावट म्हजो डायलॉग हांव आनी कितें म्हणटा दुसरो घुसपलो जाल्यार सांबाळून कळपाक जाय बिकॉज शो हॅज टू गो ऑन म्हाका याद आसा आमचो सोंपलोलो एस लॅमूस तो खंय एक स्टेजीर नवें सूट घेतलेलें तेणें तें कांतार म्हणून तो येयलो आनी कांतार म्हणटना तेजे काल साव देंवले लोक हांसता पूण ताजी काळजीदारपण पळय भितर गेलो काल साव कितें गोठ बांदलें पत्तो येयलो आनी कांतार म्हटलो आनी घेतलो लोकांनी ताळयांचो शिंवर वालोर म्हाका सांग तुजो नेक्स्ट प्रोजेक्ट कितें आतां आतां हांव रिटायर जाला हांव चिंता एक म्युजिकल शो हांवें केला म्हणटो आतां हालींच एप्रिलान केला तसले म्युजिकल शो करूंक बरें म्हजे लागीं हात जायती कांतारां आनीक म्हजी कांतारां हांव दुसरे भाशेन एक हांव ती म्युजिकल शोन लायक फोक सॉंग्स घालता पॉप सॉंग घालता दुसरीच मांडे घालता सो हांवें तसली कांतारां रेडी करून दवरल्या लोकांक दुसरे भाशेन सो हांव म्हज्या मतीन आहा म्युजिकल शो करूंक भुरग्यांक आमच्या गांवच्या भुरग्यांक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भुरग्यांक सिंगींग कॉम्पिटिशन करूंक कोंकणी तांकां तो भुरग्यांक आमच्या गांवच्या भुरग्यांक तांकां कांतारां बरोवन दिवंक तांकां थोडी डेवलप करूंक म्हाका म्हणजे थोडी आवड आसा नेवीस बाब तुजे म्युजिकल शोज जाता पळय तितून तुजीच कांतारां आसतात आनी तिवूय जाल्यार नवीं कांतारां काय जायती वर्सांची मुटलेली ना चडशी ह्या शो म्युजिकल शोन चडशी म्हजी नवी कांतारां आसात ओके फकत 3-4 कितें हांवें ओल्ड सॉंग्स कित्याक लोकांक तरी जाय थोड्यांक ती ओल्ड सॉंग्स दिल्ली अदरवायज सगळीं 21 सॉंग्स सगळीं न्यू फकत हे शोंत 2 कितें म्हजी हांव सांगना तेंच्यांनी आपली हें कांतारां म्हणलां अदरवायज सगळीं म्हजी म्हाका सांगशी एक बरो सिंगर जातलो जाल्यार कितें जाय क्वॉलिटी कसली आसूंक जाय ताका एक बरो सिंगर एक नॅचरल कोणाच्यान सिंगींग करूंक जायना तें एक देवागेर तुका तें देणें आसूंक जाय म्हजे लागीं तूं एक्टींग करूंक जाता म्हजे लागीं एक्टींग करूंक जावचें ना सो एक मनशाक एक देणें एक पयलें जाय देणें आनी देन तें एक देणें आसा तें तेणी डेवलप करूंक जाय दुसऱ्यांक चोवंक जाय तियात्रांत वचोंक जाय आपल्याक थोडो ल्हानसो स्टेप मारीत ताणी उंचो आपल्याक डेवलप करपाक जाय आतां नवे कलाकार जे सिंगर जावंक सोदतात तांकां तुजो संदेश कितें जायतीं भुरगीं बरीं सिंगर्स हांव खुशाल जाता जायतीं बरीं सिंगर्स आहात ल्हान भुरगीं मिन्स बरें टॅलंट पूण तूं फक्त तीं कांतारां शिकोनात स्टँडांगेर म्हणटात मोबायलाचेर पळोवन म्हणटात हांवें म्हज्या आंतोनेजाचें हांवें म्युजिकल शो ते कांतारांत हांवें कांतार म्हणलें आंतोनेजाचें तातूंत हांवें तें गायलां ते कांताराचेर हांवें लास्ट तांकां एक बरी मॅसेज दिल्या सो तें सारकें ना पालकार मोबायल घेवन बसप म्हणप चोवन म्हणप तें पालकाक एक इन्सल्ट आसा सो भुरग्यांनी आतां भुरगीं शिकलोलीं तेच्यान एनी टायम शिकोवंक जाता कांय ना आदल्या आमच्या तियात्रांनी ते देखोर कांतारां म्हणलीं तुमी आतां भुरगीं शिकलेलीं तुमी आमचो स्टँडर्ड कसो वाडटलो जर तुमी तर मोबायलाचेर चोर म्हणली आमचो स्टँडर्ड वाडटलो खंयचो देखोर म्हणत तें शिकोवंक कांय ना आनी कितें जाता जेन्ना तूं सिंगींग कोत्ता तूं त्या संवसारांत आसता त्या संवसारांतलो तूं सडनली भायर सरता आनी मोबायलाक पळयता जायना तुज्यान कांय करूंक जाय ऑटोमॅटीक तुजें प्रोजेक्शन ऑफ वॉयस आनी परफेक्शन जाय यू कॅनॉट एक्ट तुजें फकत तेकाच उरता आनी जर तूं भायर जायना जाल्यार यू कॅनॉट एक्सप्रेस करूंक जाय तुजें बरे भाशेन म्हणूंक जायना उमेदीन म्हणूंक जायना सो शिकोवंक जाय शिकोवंक हांव म्हणटा शिकना कित्याक शिकना शिकोवंक नवीस बाब आतां तूं तियात्रांत नाचोंक लागला आतां तुजें एक सपन आसता आपूण ह्या डायरेक्टराच्या तियात्रांत नाचतलो तुजें कोणाक नाचपाचें अशें मतीन आहा तुजें सपन चान्स पडलो जाल्यार कोणाक नाचतलो
पासून चिंतूंक नाय पूण हांव कोणें म्हणलें जाल्यार हांव नाचीत ना म्हणल्यार हांवें कोणाक सांगलें जाल्यार म्हाका हांव नाचीत कित्याक म्हणजे लागीं आहा कांतारां आहात म्हणजे लागीं म्हणोंक बरीं कांतारां हांवें बरयलेलीं आहात म्हणोंक शकता आनी कोणें म्हाका पॉल तेणी म्हाका सांगलें ओके हांवें तेका ओके म्हणलें ओके तें सांगलें हांवें ओके म्हणलें ताका नेवेस बाब कांतारां करप कांतारां सिंग करप कांतारां बरोवप हें देवाचें देणें हें देणें अशें चालूच आसूं दी बंद करिनाका तुज्या देण्यांतल्यान आनी कोणाकूय फावो जाता जाल्यार तांकांय आदार कर कित्याक तुजे कडेन कितें आसा तें तुजे कडेनूच दवरिनाका दुसऱ्याकूय वांट फुडाराक तेवूय फुडें वतले म्हाका उगडास आसा हांवें आमचो क्रिस पेरी ताका हांव सदांच सांगतालो ताचें दुबाय म्युजीक स्कूल आसलें म्हाका घेवन गेल्लो थिंगा स्कुलांत हांवें म्हटलें गोंया येयला तेन्ना क्रिस पेरी गोंया कित्याक करिना तूं एक म्युजीक स्कूल आपूण थिंगा हां कितें कोता हांवें म्हळें क्रिस पेरी तुजें नांवूच घाल क्रिस पेरी म्युजीक स्कूल भुरगीं येतलीं आसलीं पळोवपाक आनी आयज पासून तें म्युजीक क्रिस पेरी म्युजीक स्कूल आसलेलें जाल्यार भुरगीं सांगतलीं आसलीं की आमी क्रिस पेरीची इस्कॉलांतल्यान शिकोवन आयल्यात हेच भाशेन देवान तुका फुडाराकूय कांतारांतल्यान तुज्या बरोवपांतल्यान दुसऱ्याकूय शिकोवपाक जाता जाल्यार पळय खास करून तुमच्या गांवांतूच करतलो केन्नाच एक वर्कशॉप घेवंक जाता आयगोरजेचे म्हजे मोती ना सो दॅट तुजें देणें आसा तें वांटूंक जाता कितें वांटल्यारूच तें फुडें पावतलें मोती ना तर नेवेस बाब देव बरें करूं तूं आमच्या स्टुडियोंत आयलो आमच्या उल्याक तुवें मान दिलो मागता देवान तुका बरें यश दिवचें बरीं वर्सां दिवची बरी भलायकी सावथ दिवची आनी तुजें देणें आसा तें वांटूंकूय तुका बळ दिवचें ही आमची एक ल्हानशी भेट तुका फ्रॉम चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिंस शेखर प्रोड्यूस बाय जय देव बरें करूं तो रिश्तानो पळयत रावात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिंस शेखर मेळुया फुडल्या सुमाराक Viva Goa, viva Tia Cris.